Sería 15. पेन चालू असा हा दादा पेन बिन एक मिनिट एक मिनिट तू एकटा असेल ड्युटी एकटा असेल जेवपाक बसलेलो तर आयज आम्ही फोण्या हायवे ऑथॉरिटी आसा जी थंय येयल्ले आशिल्ले आमी कारण अशें आशिल्लें की बेतोड्या एक काम चालू आसा हायवे ऑथॉरिटीचें थंय ते इश्यूचेर आमी डिस्कस करपा खातीर आमी जे हांगासर असिस्टंट इंजिनियर आसा तांकां मेळपाक येयल्ले पूण हांगासर तो ऑफिसान येयले तेन्ना कोणूच स्टाफ हांगासर ना तो एकटो आसा आनी एकटी मॅडम आतां येयल्या आनी ती सोडून हांगासर ऑफिसान कोणूच ना आनी ती वर्कींग आवर्स आसा आमी आतां अर्दवर आमी भायर रावले भायर रावन कोणी दार उगडून जाले आतां जेणी दार उगडयलें तेणी आमकां सांगलें आमकां आपूण जेवतालो म्हणून भितर तो एक प्रॉब्लेम ना बट हांगासर कोणूच स्टाफ ना ह्या ऑफिसान आमी साडेबारांक पावले हांगा आनी आमी अर्दवर भायर वेट केली म्हणजे दारांक भितरल्यान खिळी आसा आनी भायल्यान ओपन आसा सो आमी दार खटखटले तरी दार ओपन जावना मागीर आमी फोन केलो ताच्या प्रमाणे दार हांगा उगडलें आनी कन्सर्न जे ऑथॉरिटी आसा लायटी फॅन सगळें चालू आसा पूण हांगा ऑफीस स्टाफ कोणूच दिसना सो आमी मागता म्हणजे ज्यो प्रपोजलां सुद्दां आमी घेवन येता त्या विशयाचेर खंय तरी लोकांक न्याय मेळपाक जाय हे विशयाचेर येता म्हणजे हांगासर येयलो जाल्यार कन्सर्न ऑथॉरिटीच ना जाल्यार कोणा कडेन उलयतले सो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा आनी हांव मागतां सरकाराचे जे पी डब्ल्यू डिपार्टमेंट आसा सुद्दां तेजी हांगा देखरेख जावन जी हे आसा सडन चेक हो जावपाक जाय कित्याक सांगपाक जाय लोकांच्या पयशांचेर हांगा हे कामाक आसता आनी लोकांच्या पयशांचेर कामाचो असो तर दुरुपयोग तर अशेंच आमी फाटल्या दिसांनी एक दीस येयल्ले आमी हांगासर इंजिनियराक मेळपाक तर तेन्ना इश्यू असो आशिल्लो की बेतोड्याचो रोड वायडनींग चल्ला हे रोड वायडनिंगान रस्त्यार रस्त्याच्या दोनी सायडीन लोखणाचे रॉड लायल्ले आनी तितून कोणाचो अपघात जावन कोणाचो जीव वचपाक शकतालो म्हणटकीर आमी हांगासर इंजिनियराक मेळून तो इश्यू डिस्कस करून तो आमी सॉर्ट आवट केल्लो तिणी ते सगळे रॉड लायले रस्त्याच्या सायडीन जे रॉड आशिल्ले उबेर लायल्ले आनी तेजेर वयल्यान पिशवी घातलेली सर कोणी चुकोन सुद्दां स्लीप जावन पडलो जाल्यार रोड तोपोवन तो मरो शकतालो ही हो इश्यू आमी हांगा सराक येवन सांगलेलो आनी तो तेणी थंयच बसून कॉन्ट्रॅक्टराक कॉल करून सॉर्ट आवट केल्लो सो असोच एक आनी एक इश्यू आसा तो आमी घेवन आयज येयल्ले इंजिनियरा कडेन पूण हांगासर ह्या ऑफिसान कोणूच ना जर कितें डिस्कस करतलो सुद्दां सो हेजेर गोवर्मेंटान लक्ष दिवपाची गरज आसा तशेंच पयस जेन्ना आमी हायवेचेर जेन्ना हांव आनी भाऊ आशिल्लो रातचे आमी ऑलमोस्ट एक धांक सुमार गेलो धांक साडे धा ते अकरा हेजे मदीं सो तेन्ना आमी एक मेजर इश्यू घेतलेलो जेन्ना आमी बोरेंतल्यान जेन्ना शिरोड्या वयता तें जंक्शन आसा बोरी थंय एक डेंजरस स्पीड आमी तो हायलायट केल्लो आनी थंयचे जी लोकल आसा तेंकांय त्रास जाता तेंचे त्रास जाता म्हणून आमी तो इश्यू हायलायट केल्लो
सो मागीर आमी काल दोन दिसांनी चेक केलें जाल्यार तो तेणी पुरयला. पण एक कशी बाबा आमी जेन्ना हो इशू हायलायट घेतलो तेन्नाच खंय तरी काम जालें कित्याक थंय सायनबोर्ड नाशिल्ले. डेफिनेटली कोण तरी ते खड्ड्यां पडटालो, कोणाचो जीव वयतालो, कोणय वचपाक शकतालो कित्याक ते कांयच नाशिल्लें सायनबोर्ड. तेणी आतां काम केलां म्हणून विचारपाक येयल्ले आमी की बाबा जेन्ना तुमी कित तरी काम करता रस्त्याचेर मिडल ऑन सावन म्हज्या मदीं काम करता जाल्यार तुमी थंय सायनबोर्ड कित्याक लायना म्हणजे ते इंजिनियरां विचारपाक येयल्ले आमी. सायनबोर्ड कम सिग्नल कित्याक ना गा म्हणून. पण तेणी ते काम केलां सेम. मागीर आमी तशें कंटिन्यू वयताले जेन्ना एम पी एल जे आमचे सिमेश्वर देव आसा थंय जंक्शनाचें काम चालू आसा. आतां थंय आनी कितलेच दीस जाले एक टँकर मदीं आसतालो आनी एक तर बेश्टे एक तर कसो बोर्ड आयला थंय सायनबोर्ड ना कांय ना आनी थंय एक तो पीट आसा. सो थंय तेणी आमी ते दिसा सेम इशू घेतलो जाल्यार एक दोन दिसां भितर तेणी तो टँकर आशिल्लो काडलो आनी आतां गाडी फ्री फ्लो जाताना प्रत्येक गाडी थंय स्टॉप जाताल्यो आनी ते सायडीच्या एम पी एलाची गाडी येताल्यो आनी लोकांक त्रास जाताले. सो दोनी तेणी तेणी एक्शन घेतलें आसा म्हणून विचारपाक येयल्ले बाबा तुमकां इतले टायम कित्याक लागता. कित्याक हे जे बाबा कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर आसता ते गोंयचे आसता ते वयले आसता तेंकां कांयच पडलेले ना. ते आपले पेमेंट घेता वयता पूण एक गोंयकाराचो जीव वचपाक शकता ताका लागून ते सर लायव्ह गेल्ले लोकांक अवेअर करपा खातीर. आनी जे हेजे डिपार्टमेंटाचे फेलियर दाखयलेले आमी ते दिसा अशें अशें आसा म्हणून. पूण आयज ते आमी विचारपाक येयले पूण ते आयज ऑफिसर कोण मेळना आनी फुडलें आमचो भाऊ सांगतलो. सो हें जावपाक जायना म्हणजे आमी ज्यो ग्रिव्हन्सीस घेवन येता त्यो सादारण आयची ज्यो कंप्लेन सुद्दां आसा जी बेतोडेचीच आशिल्ली. बेतोडा रिलेटेड जे रस्त्याचे तेकोनूच जे ऑबस्ट्रक्शन आसा म्हणजे खंय तरी सरकाराच्या पयशांचो वेस्ट जाता हें आमी दाखोवन दिवपाक लागून येयल्ले. आनी परचो जो विशय शिरोडेचो सुद्दां आशिल्लो होय आमी आयज हायलायट करपाक जावं फुडले जे काम करता ते तांकां कॉन्ट्रेक्ट तांकां पर्टिक्युलर सायनबोर्ड्स जावं बॅरिकेड्स वेवस्थीत लावन काम करपाक दिवचे हे आमी निदर्शनां हाडून दिवपाक लागून येयले. पूण हांगा येयले जाल्यार सगळे ऑफिसाचे दार बंद आशिल्ले आनी भितर हांगासर पळयत जाल्यार कोणूच स्टाफ ना. सो सरकाराचो पयसो खंय तरी वेस्ट जाता हे आमकां दिसता. तशेंच जे बेतोडे हायवेचेर आतां ही काम चालू आसा वर्स जालें काम चालूच आसा आनी खुबशे लोकांचे कंप्लेन आसा की रातचे ट्रॅव्हल करता आसतना थंय लायट ना. खरीच थंय फूल स्ट्रेचाचेर लायट ना. फ्रॉम बोरी सर्कल टू सहकारी पेट्रोल पंप रस्त्याचे काम चालू आसता आनी रस्त्याक लायट ना तो वर्स जाली. हेजेर खुबशे आमी हेजे पयली डिस्कस केला की ते पर्मनंट ना जाल्यार टॅम्पररी तरी लायट घालची म्हणून जाल्यार तेजेर आयज पर्यंत काम जाल्लें ना. आनी अशे खुबशे इश्यू घेवन आमी आयज ह्या ऑफिसान येयल्ले पूण हांगासर कोण सद्द्या बसलेलो ना. म्हणटकीर हेजेरूय जे वर्किंगर्सान जे हांगासर ऑफिशियल कोण आसना तेजेर सरकारान लक्ष दिवचे अशी आमची मागणी आसा. देव बरें.